हेचेर सरकार उत्तरां दिवपाक सोदना आनी जो एक सिनियर लिडर जो पयलीं काँग्रेसीन आसलो विश्वजीत राणे आतां सेकंड पोजिशन घेता तो बीजेपीन सेकंड पोजिशनाचेर आसा आनी ते जे 12 आनी 16 तारखेक जो असेंब्लीन तेणी जो तांडव केलो पळय खूब दीस जाले म्हणटले तुमी पण हांवें खुबशे चिंतले लोकूय चिंतूंक लागले लोकांनी खुबशे फोन मारले आमकां आनी थोडे एडवायस जे ते घेवन काल हांवें हीज एक्सलन्सी ऑनरेबल गव्हर्नर हेका काल हांवें लेटर दिला कळ्ळें एक रिप्रेजेंटेशन दिलां आनी तेचेर कितें कितें जालां तेचेर बरयलां आनी रिक्वेस्ट केला की अशें जावपाक जायना आनी जे कोण अशें जातात तेचेर मातशी कारवाई जावची कित्याक ही इज अ हेड न्हू आयज काल आमी पळयता असेंब्लीन जावं लोकांक आपलो न्याय मेळना पण न्याय मागपाक आमकां एक हाय ऑथॉरिटीचेर वयचें पडटा आनी गरज पडली जाल्यार फुडें सुद्दां हे लेटर एक आमचे हिज एक्सलन्सी प्रेजिडेंटाकूय दिवपाक फाटीं फुडें सरचो ना कळ्ळें काँग्रेस पार्टी इज ऑलवेज स्टूड फॉर द पीपल आमी त्या दिसा तो जो तांडव पळयला आनी तेचेर भाश्य करूंक गेल्यार खूब आसा कळ्ळें विश्वजीत राणेन जेन्ना म्हटलें की काँग्रेसीन हें केलें तें केलें म्हाका दिसता तेणी जे पॉलिटिकल बालकडू आहा पॉलिटिकल जो आमी कितें म्हणटा ग्रायप्स आहा बालकडू म्हणटा बालपणान हे काँग्रेसी कडल्यान घेतला हे विसरपाचें न्हू सेकंड थिंग आतां तेका बालकडू कोण दिता तो खबर ना ज्या तरेन तो एक्शनां करता ज्या तरेन तेचे वर्ड स्प्लीट जाता माय फूड हे बरोबर न्हू आनी हेचेर आमी पळयता की ओपोजिशनाचें काम आनी आमी हेच्या पयलीं ल्हानपणानूय पळयलां आनी एसेंब्लीचें काम ओपोजिशन आपले वॉयस रेज करतलेच तुमी पळोवंक गेल्यार तुमचे लोकांचे वॉयस तुमकां आयकपाक जायना एटलिस्ट जे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटीव आसात जशे श्री आमचे ओपोजिशन लिडर युरी आलेमो हे यंग आसात खुबशे यंग फेसीस हे लोकांनी दिल्ले आसा कळ्ळें आनी बरे बरे लिडर म्हणटात ते जे लिडर म्हणटात तुमी म्हणटाले पयलीं हांकां करप म्हणटाले ते तुमच्या हितून बसलेले आसा आतां हितूनसून कितें शिक्षा घेवपाची जावं शिक्षण घेवपाचें अशें आमचे यूथ चिंततात भायर कारण आमी म्हणटा की हे यूथ आनी न्यू जनरेशन आहा हेंच्यांनी हे गोवा फुडें व्हरचें तेंचे लिडर जावचे म्हणून पण आयज जर एसेंब्लीन पळयल्यार म्हाका दिसना की हे असले यूथ हांकां बरे यूथ नाका अशें दिसता कारण हांकां हे अशेंच करपाचें आसा जे ऑलरेडी थंय इलेक्टेड आयल्यात आनी जे सिनियर लिडर आहात जर अशी वागणूक करतात जाल्यार हाका कितें सांगपाचें कळना जेन्ना सेम विश्वजीत राणे काँग्रेसीन आसलो तेन्ना ताचो बिहेवियर लोकां पुरतो आसलो लोकांच्या कल्याणा खातीर आसलो काम करतालो तो सगळ्या पर्यंत काम करतालो पण थंय गेल्या बरोबर हेका कसले बालकडू हेंच्या बीजेपी संघटनान दिल्या पळय तें कांय कळना कारण पयर तेंचो प्रेजिडेंट आयिल्लो तेणी सांगले तेच्या टायमार तेणी उलयले की मायनिंगाचो स्कॅम आनी हे ते बरयले तेच्या उपरांत तुमच्या पत्रकारान तांकां क्वेश्चन केलो की अशें कोणी लेटर बरोवन दिलें म्हणून आनी दामू नायकान तेन्ना सांगलें की आमी सरकाराचो घटक न्हू आमी संघटना चलयता हय रे बाबा हांव परत सांगता तुमी संघटना चलोवपीच मनीस तुमकां सरकार चलोवंक जायना तुमकां न्यू लिडर क्रिएट करूंक जायना म्हणून हे भाड्याचे तुमी हाडून भरल्यात थंयसर आनी तांकां संघटनाचे बालकडू म्हणा आनी कसलो डोस दिता तो खबर ना त्या खातीर तेंचे स्प्लिट ऑफ टंग जाता त्या खातीर तेंचे खंयच्या खंय उलयन वतात लोकांचे प्रतिनिधी कशें काम करिनात म्हणून ही जी संघटना आसा हे जे बालकडू तेंच्यांनी दिला पळय बाकीचे हांकां तेच्या पासून लोकांनी सावध रावपाची गरज आसा आयज आमी पळयता की खुबशी गजाली हे तेंच्यांनी संघटनान कॅप्चर केल्ले आहा आतां जो थर्ड डिस्ट्रिक्ट केला
म्हाका दिसना की थर्ड डिस्ट्रिक्ट डेव्हलपमेंटा खातीर केला लोकां खातीर केला म्हणून तेंच्यांनी. थर्ड डिस्ट्रिक्ट केला बरें आसा, पण काल आमी पळयलां की थंयसर लँड फिलिंग जाल्लें कळ्ळें. लँड फिलिंगा वांगडा आमच्या ओपोजिशन लिडर आनी बाकीच्यांनी लोकांनी वचून थंय ते स्टॉप केल्या. असो प्रश्न पडटा की जे हेंचे भाग करपाचे कितें बरें म्हणून लोकांक दाखयता डेव्हलपमेंट, थंयसर हेंचे खंय तरी छुपा अजेंडा आसता. हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट केला तो जंगलां कापून गोंया विकपाचें केला काय कितें? कारण हे दोनूय आतां डिस्ट्रिक्टान बोबाळ जावपाक लागला. थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाल्या बरोबर थंयसर आनी कितें तरी नवें उत्पन्न तयार जातलें म्हणून अशें दिसता. क्वेश्चन हो मार्क वयता, क्वेश्चन मार्क. सेकंड थिंग, ही जी संघटना जो दामू नायक आनी तेची BJP उलयता, ही संघटना आतां फक्त पॉलिटिकल पार्टी आनी बाकीच्या हितून उरूंक ना, लिडरांच्या भितून उरूंक ना. ही संघटना देवळांनी गेल्ली आसात. आयज आमी पळयता की देवळान सुद्दां जे महाजन आहा तेंच्या कडेन तेंच्यांनी फूट घातलेली आहा. तुमी काडून पळया. बोडगेश्वर देवळा कडेन तेंच्यांनी परत फर्स्ट टायम जात्राच्या हेचेर तेंच्यांनी 2 भाग केले कळ्ळें. बाकीच्या देवळांनी महाजनाची पयलीं अशे झगडे महाजनाचे जावं हेचे जायनासले देवळांनी. आतां तेंचे जे संघटनात्मक जे आमी कितें म्हणुया, पयलीं खबर आहा तुमकां न्हू, पयले जेन्ना राजा बी आसताले पळय तेंच्या कडेन राजदूत म्हणून आसताले, आनी ते राजदूत आसताले पळय ते दुसऱ्या राजा कडेन जावं कितें वायट जाता जावं झगडी जावपाक लढाई जाल्यार शांतीचो प्रस्ताव घेवन वयताले आनी ते खंय तरी मिटोवपाची तयारी करताले जावं एक बरो संदेश घेवन वयताले. पण आयज ह्या संघटनान अशे हेंचे राजदूत संघटनात्मक राजदूत न्हू हे खो घालपाक जे आमचे सगळे राजकारणी आहा, जे आमचे देवळांनी हे आसात जावं बाकीच्या हितून जे ग्रुप्स आहात जावं तुमी म्हणा महाजन म्हणा आनी कितें म्हणा, तितून सुद्दां हेंच्यांनी खंय तरी आयज संघटनाच्या थ्रू हेंच्यांनी फूट घातलेली आहा. आयज OBCचेच पळया 2 भाग केल्ले आसा. महाराष्ट्रान पॉलिटिकल पार्टी म्हणा आनी खंय म्हणा हेंच्यांनी फक्त हेंकां ओपोजिशन नाका. कारण हे जे तेंचे राजदूत आसा पळय हे बरें काम करपाक ना. हे राजदूत आसा पळय ते स्पाय म्हणा ते तेंचे लोकांच्या भितून फूट घालपाची आसा. आयज आमी असेंब्लीन पळयता की जर असेंब्लीन डिबेट पयलीं जाताले तेन्ना युथांक बाकीच्यांक दिसताले की अरे आमी आपूण केन्ना असो जावपाचो लिडर गोंयाक सर्व करपाचें अशें दिसतालें. पण आयजचे युथांक दिसता की अशी जे प्रश्न जे रुलींग पार्टी आसा तांकां अशें दिसता की आमकां आमच्या फुडें कोण ना, आमकां ओपोजिशन नाका. आनी त्या तरेन जी भाशा चलता जी हो विश्वजीत राणेन केल्या आनी बाकीचे जे करतात तांकां म्हाका दिसता तांकां पळोवन हे यूथ प्रेरीत जातले काय कितें. आनी अशे लिडर आमकां ह्या गोंयच्या सर्व करपाक अशें जाय काय कितें, जशें विश्वजीत राणे आनी ताका हो प्रमोद सावंत, डॉक्टर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर आहा, जो हेड थंयसर आहा, तो हेका साथ दिता काय कितें. कारण ही जी एरोगन्स, ही जी वृत्ती आहा पळय ती विश्वजिताची वृत्ती ही आमी खंयसर हॉस्पिटलान पळयल्या, बाकीच्या हितून पळयल्या. अशें म्हणजे एरोगन्स करपाक तूं कितें करता. हे जे लिडर्स जे काँग्रेसीसून थंय गेल्ले बरे शिकोवन बरे लिडर जावन गोंयांनी ताका काँग्रेसा खातीर काँग्रेसच्या आयडियोलॉजी खातीर तांकां निवडून दिल्ले ते आयज थंय गेल्यात कारणां खातीर आनी ते हे शिकतात. आनी अशा तरेन तुमी गोंयाक फुडें व्हरतले काय कितें हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. आयज आमी पळयता विश्वजीत राणे जावं आमचो तेंचो डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंकां हे जे तरेन जे षडयंत्र लडयतात जो षडयंत्र करतात ते कोणाक खूश करपाक, एक तुमच्या सेंट्रल लिडरांक खूश करतात काय आनी कोणाक करतात, हो प्रश्न सगळ्यांक पडलेलो आसा. देव बरें करूं. क्वेश्चन कितें आहा?
तुम्ही ते विश्वजित राणे इश्यू घेतला सो ते जाल्ले असेंब्ली आतां न्यू बजेट सेशन आतां येवपाचें आहा तेजेर सुद्दां अनाउन्समेंट जालो इतलो डिले कित्याक जालो तुमकां इश्यू घेवपाक पळय एज अ पार्टी डिले जावना खूब जाणांनी केन्ना केन्ना कितें जाता न्हू रिएक्शन दिलें काय ना मागीर तें सोंपता आनी तेच्या उपरांत खुबशे पत्रकारांनी आनी जे कोण लायक मायंडेड आसा पळय तेंच्यांनी हेचेर आनी तुमच्या रिपोर्टरांनी खुबशे कमेंट्स आनी हे दिल्लेले आसा आमी तेकाय रावल्ले पार्टीचे वतीन पार्टी प्रेजिडेंटान दिला तेचेर एक्टिविस्टांनी इश्यू रेज केलो तेजे उपरांत ना पार्टी दिला न्हू कितें जाता थोडे गजाली रावचे पडटा रावले उपरांत कितें जाता बाकीच्या कडल्यान येवंक जाय न्हू नाल्यार म्हणटात ते मागीर पॉलिटिकल इश्यूज म्हणटा बरें दिसता कितें एक्टिविस्ट आयज उलयले थोडे पत्रकार उलयले तेचो रिएक्शन लोकां पर्यंत पावता आनी ह्या रिएक्शना खातीर हांवूय त्या खातीर रावल्लो त्या खातीर म्हाका दिसतालें की त्या दुसऱ्या दिसा दिवपाचें हांवूय रावल्लो कित्याक जेन्ना लोकां कडल्यान रिएक्शनां येता नाल्यार म्हणटात ते कितें हो ऑपोजिशनाचो मरे प्रश्न कितें जालें अशें म्हणून तो खंय तरी लिपोन वयता तो लिपोन वचूंक जायनासलो म्हणून हांवूय रावल्लो हांवें हे लेटर म्हाका दिसता 8-10 दीस पयलीं बरोवन दवरलेले कळ्ळें आनी कन्सर्न करून बाकीच्या लोकांनी फोन मारलो एक बरें दिसता की लोक आमकां फोन मारतात आनी लोक आमकां विचारतात की लोकांक काँग्रेसी बद्दल आवड आहा लोकांक काँग्रेसी बद्दल आपुलकी आहा हो जो आमची काँग्रेस पार्टी आहा तीच फुडें व्हरोंक शकता आनी तोच आवाज करूंक शकता आनी तो आवाज एक एक्टिविशनसून गोंयच्या लोकांसून येता हे एक बरी गजाल आसा म्हणून हांवें तो टायम काडलो आनी आमच्या पार्टीनूय टायम काडलो पार्टी प्रेजिडेंटान दिले युरिया लेमन दिले आतां तुमी सांगा पळया त्या प्रश्नाचेर जो 39A आहलो हो कन्वेन्शनाचेर आहलो न्हू तेचेर तूं आन्सर कर हांकां एसेंब्लीन आन्सरां करपाक नाका जे कितें आहा तेचेर उत्तर दिवपाक नाका उत्तरां दुसरीच तितून आतां नवें आमचो युरिया लेमनान क्वेश्चन केल्लो कळ्ळें एल्टनान केलो मागीर बाकीचे पार्टी विन्सी वेगसान केलो हे विरेश बोरकारान केलो हे आतांचे न्यू लिडर्स न्हू ते तुमी तेंच्या कडेन अरे तुरे म्हणून उलयतले तुमी तेंच्या कडेन हे उलयतले चुकले जाल्यार तुमी तेंचे खंय तरी चुकले जाल्यार तुमी ते एक्सेप्ट करप म्हणजे तुमी 4-5 लिडर जाले म्हणून तुमकां दिसले असले लिडर आतां खंय खंय थोडे जावन बदल्या पळय आनी फुडें एका इलेक्शनाक खंय बसतले तेजो अर्थ आसा न्हू जो कोण लिडर आसता पळय तिणी बाकीच्या लिडरां कडेन आपली एक लिडरशीप क्वॉलिटी उत्पन्न करपाची पण ते जायना आनी ते BJPन केन्ना जावचें ना कारण आयज पळयलां की आयचो आतां 14 वर्सां काडटात कितले लिडर तयार केले तेंच्यांनी कितले युथांनी सांगले वोट मारा हे मारा ते मारा आमी तुमकां हे ते दितले स्किमी सोडून दिया कितले लिडर तयार केले तेंच्यांनी काय लिडर भाड्याचे हाडटात तुमी बाकीच्या स्टेटांनूय तशें खंय तरी तांकां खंय तरी ते घुसपाल्यात खंयचे तरी काडप आनी तांकां कितें तरी दाखोवन दिवप आनी त्या खातीर हो प्रश्न हे दिला ते हे खातीर ना एसेंब्ली चलतली लिडर्स येतले वयतले पण जो आमी आमच्या डेमोक्रेसीचें मंदीर म्हणटा पळय थंयली ही भाशा उपकारना आनी विश्वजितान अशें करूंक ना विश्वजितान करूंक ना काँग्रेसीन आसलो जाल्यार आतां चीफ मिनिस्टरूय जातलो आसलो तो चीफ मिनिस्टराक हे करता पळय कळ्ळें म्हूण कित्याक तो आयडियोलॉजी घेवन वचूंक ना आयज तो एक चीफ मिनिस्टराच्या कॅडराचो लिडर तो पण आयज तेची हालत कितें जाल्या पळय ताका बळी का बकरा म्हणटा करतात काय आनी कितें करतात काय तो खूश करपाक ते आयज म्हापशा डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान मिटींग आसली आनी तो तेंचो प्रेजिडंट नवीनाक कितलेदा तेणी म्हणपाचें यूथ अरे यूथ दिलो अरे तुका गोंयान तुका निवडून दिले मरे युथांनी कितले लिडर तयार केले तुवें कितले गोंयान लिडर तयार केले तूं यूथ BJPन दिलो यूथ तुका यूथ म्हणून आमीच दिल्लो मरे तुका कोणी निवडून हाडला BJPन हाडलेलो पयलीं निवडून तुका पॉलिटिक्सान कोणी हाडलो आतां तूं तुज्या घरानूच फूट घातल्या मरे थोडे काँग्रेसीन आहा तुजे आनी तुजे हे ना आनी तूं काँग्रेसीक जा विचारताय म्हणजे हेचो क्रेडिबल आनी प्रामाणीकपणा ही खंयच्यान शिकपाक जाय काँग्रेसी कडल्यान शिकपाक जाय कळ्ळें आनी तुमकां हांव सांगपाक सोदतां की हे जे अशे लोक वयतात पळय थंय वयतात आनी ते कितें शिकतात BJP कडल्यान कितें शिकतात फक्त हिंदुत्व म्हटलें म्हूण जायना जाता शिवाजीचे आमी म्हटल्यार तेचे गूण घेवपाक जाय न्हू हिंदुत्व म्हटलें हिंदुत्वाच्या पुराणांतले शिकोवन तुमी गूण घेवपाक जाय कळ्ळें राजा महाराजांनी पयलीं कितें बरें केलां तें वाचा मातशें तें घेवपाक जाय बेश्टेच वयर म्हटलें म्हणून जायना सो विश्वजीत राणेन हें अशें करप न्हू तुवें जेन्ना BJPन गेला पळय तेन्ना तुवें घरान सुद्दां तुज्या फूट घातलेली राजकारणा खातीर जो मनीस घरान फूट घालता ते आनी फुडें कितें सव करतलो
हां तुवें 2-3 तालुके तुवें हे केलें तुवें गोवा जिखूंक ना थंय कळ्ळें हें समजून घे आनी तें करपाक हे BJP ताका फुडें काडटात मागीर तेचो कंट्रोल वयता खंय तरी कंट्रोलान तो कित्याक कंट्रोल वयता काय तेचो स्विच खंय गेला तो खबर ना कळ्ळें तेच्या पयलीं पर्रीकरान तेचो कंट्रोल खंय खंय कितें कितें आहा पळय तें सोदून काडलेलें कळ्ळें मिरामार कांड बी तुमकां खबर आसतलें तें कळ्ळें खुबशे कोण उलोवंक विसरोंक ना सगळ्यान तेन्ना त्यांनी कंट्रोल तेच्या कडेन दवरलेलो तो कळ्ळें आमी विसरुना कळ्ळें सो हांव म्हणटा की तेणी आतां तरी सुदारपाचो कळ्ळें आनी बॅक टू काँग्रेसीचे जे तुजे बालकडू आसा पळय खंय दवरलाय बी जाल्यार ते पिवचे कळ्ळें आनी BJPचो जो डोस आहा पळय तो तुका माल पडटा खंय तरी हां तुवें आनी तुज्या फॅमिलीन जे तुज्या फादर श्री प्रताप सिंग राणे जेका खरें हें आसा तेचें मान दवरपाक तरी तुवें मातशें कितें तरी सुदारणा करची कारण तूं जर BJPन असो धळमळत रावलो आपल्याक चीफ मिनिस्टर करतलो आनी तुका जे कटपुल्टी कशें नाचयतात पळय बळिका बकरा जाता पळय तितून सावध रावपाचो अशें म्हाका दिसता तेणीच न्हू सगळ्यांनी सावध रावपाक जाय कारण तुमी जर गोंयाक सव करतले गोंयचे जर बरें चिंततले जाल्यार फुडली पिढी जर तुमकां पळोवन जर येतली जाल्यार तुमी आयडल जावचे हे करचे सगळ्याच लिडरांनी करचे अशें म्हाका दिसता तुम्ही म्हटले आता तो हे जो भाड्याचो हे म्हणून काँग्रेसान गेला तुम्ही त्याला इतलो प्रेजूय केला तो काँग्रेसान आसतना सो म्हटल्यार ते भाड्याची वस्त न्ही वयता पळय ती परत ओनरा कडेन येता सो तुमचो असो फ्युचराक प्लॅन हा विश्वजिताक फक्त काँग्रेसान घेवपाचो 27 नंबर कसो कित्याक तुमी प्रेज केला तेका तो काँग्रेसान आसतना इतलो बरो आहलो आनी आतां तेका कितें कोडू घातले आतां तुमकां दिसना कोडू आनी काँग्रेसीन तो मिनिस्टर आसलो तेन्ना दिसना कसलें काम करतालो अशें तुमी कॉन्ट्रोवर्शियल तेणी केन्ना केला हेल्थ मिनिस्टर तेच्या कडेन आसले तेन्ना तेणी तशें केलां उलयला डॉक्टरा कडेन ही भाशा उलयला तेणी उलोवंक ना म्हणून तुमकां सांगता की भुरगो जसो तयार जाता आनी जशी संगत ताका दुसरी मेळटा घरान बरो शिकता आनी जशी संगत दुसरी मेळटा आनी तेन्ना तो पिड्यार जाता कळ्ळें तसो तो पिड्यार जाल्लो आसा कळ्ळें हांव ताका प्रेस करना हांव प्रेस करता काँग्रेसीन आसतना हांव आतां ताका प्रेस करिना हांव ताका उगडास करून दिता बाबा तूं थंय कसो आसलो आनी हांगा कसो जालें तो तूं हें कर तुज्या घरानूच तुवें दोन तुकडे केल्ले आसा तुजे पार्टेचे कळ्ळें म्हाका तें म्हणपाचें आहा हांव फुडें घेतलो ना घेतलो ती गजाल वेगळी आनी म्हाका दिसना आमी पयलींच राहुल गांधीन 2019 जेन्ना हें जालां तेन्ना राहुल गांधीन सांगलां की हे कोण गेल्यात पळय तांकां आमी परत घेवचे ना म्हणून हे आनी ते फुडें 2017 आमी 2000 केन्ना गेला 17 गेला तो बरोबर 17 गेला 19 राहुल गांधीन पब्लिकली सांगला आनी आमच्यांनी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टान तेन्ना गिरीश चोडणकर हो प्रेजिडंट आहलो आनी आमी स्वता हांव डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडंट आहलो तेन्ना आमी रेजोल्युशन घेतलेलें रेजोल्युशन घेवन सांगलें की हे जे कोण आहात गेल्यात पळय तांकां परत घेवचे ना म्हणून आनी तेच्या उपरांत 2022 जेन्ना इलेक्शन जालें आमी तांकां कोणाक घेवना कळ्ळें आनी हे जे आतां पयरत गेल्या पळय आमी तशें सेम रेजोल्युशन घेवन हें करतले आमकां असलें कित्याक जाय कोण डिफॅक्टरान सोडला म्हणून एकूच जालें मरे घर सोडून गेलो हां खंय केन्ना गेला तो सरकार जावच्या पळय त्याच दिसा गेला मरे तो कित्याक पयलो जर ताका डिफॅक्टर इतले सगळे मेळले जाल्यार तो वयतलो आसलो तेंच सांगलें न्हू ताका जे पर्रीकरान बालकडू दिले त्या दिसा म्हणजे तुमकां खबर आहा तांकां फक्त 13 सीट मेळले त्याच्या उपरांत सरकार फॉर्म करूंक जालें एक सीट हांगा थंय जाय म्हणून ताका रेजिग्नेशन दिलें त्याच दिसा रेजिग्नेशन दिलां न्हू तेणी सेम डे जेन्ना एसेंब्ली आहा पळय तेन्ना सेम डे रेजिग्नेशन जालें तेणी त्या दिसा दिवंक जाय नासलें मागीर दिवंक जाय आसलें आपलें स्पश्टीकरण दिवंक जाय म्हणजे रेजिग्नेशन दिलें म्हणून गेलो तुका काँग्रेसीच्यान निवडून हाडलेलो न्हू थंय ते रिजनार ती आतां रिजना ती कितें ती कळटा न्हू दिग्विजयान करूंक ना काय कोणी करूंक ना ती कळटा न्हू हेंचे सुपर एजंडा हेंचो आसलो न्हू BJPचो सरकार जाय नाजाल्यार थंय वच म्हणून आतां 2022 निवडून येयले हे 10 MLA कित्याक घेतले तेंच्यांनी हां तेंचेर तुमी करप्शन दिगंबर कामताचेर व्हडलें करप्शन आसलें न्हू ताका घेवन आज मिनिस्टर केलो तुमी हां तांकां तो प्रश्न विचारा न्हू आमी करूंक ना आमी तांकां वच म्हणून सांगूं ना आमी रेजोल्युशन खंय घेवंक ना आमच्या वयल्यान लिडरांनी केसी घातलेले आहा मायकल लोबो जो म्हणटालो आपूण पयलीं पासून काँग्रेस म्हणून तुजी खंय गेली आयडियोलॉजी आतां हे अशे जे स्पायस तयार केल्ले आसतात
मायकल लोबो म्हणा, जयेश साळगांवकर म्हणा, दिगंबर कामत, हे सगळे विश्वजीत बी हे सगळे स्पाय करून सोडटात थंय. पण तुम्ही मायकल वळखपाक घेतलो पळय काँग्रेस ना काँग्रेसीन न्हू काँग्रेसीन सगळ्यांक साथ दिवन घेतात. आतां ते जर डिफेक्टर जातात, ते जर चोरीपणा करतात, ताका तूं आनी हांव आडोवं शकना न्हू. तेंच्यांनी लोकांनी तांकां काँग्रेस म्हणून निवडून दिलो, सो दे हॅव टू रिजायन आनी गो. तेन्ना आमी मानता न्हू लोकांचे मॅन्डेट, आमचे काँग्रेस सोडून दी, लोकांचे मॅन्डेट, कित्याक लोकांनी मॅन्डेट दिल्ले न्हू. तेचे मायकल लोबोचे स्टेटमेंटूच पळया न्हू तेन्ना आपूण काँग्रेस आनी सोडचो ना आपूण लागलो म्हणून सांगतालो तो जॉयन जालो. म्हणजे तेंची छुपा अजेंडा कशें आसता तें चिंतूंक जाय. सो आतांय स्पाया म्हणटा तुमच्या पार्टीन हय तर तीन अरे दामू नायकानूच सांगला न्हू, आमी सरकारचो घटक न्हू, आमी संघटना चलयता, सरकार चलयना म्हणटा तो. तुमी म्हटले न्हू मायकल लोबो बी सगळे स्पाय करून तुमच्या पार्टीन सोडले बीजेपी. हय सोडलो. तुमी पार्टीन आसा स्पाय काय म्हणटा काय सोडले? आमच्या पार्टेन ना तेंच्या पार्टेन ना, आमच्या पार्टेन ना. आमचे कितें आसा आमचो व्हडलो समुद्र, कोण कोण येता बुडकी डुबकी मारता. आमची जी आयडियोलॉजी आमचे जे कार्यकर्ते आहा पळय ते थंयसरूच आसात. कोण खंयचो ब्लॉक प्रेसिडेंट गेला सांगा तुमी. हे 10 जाण गेल्या, कितुले ब्लॉक प्रेसिडेंट, कितले कार्यकर्ते घेवन गेले ते हां सांगा तुमी. कार्यकर्ते थंयसर आहा, कार्यकर्ते बळाचेरूच आमी पार्टी आमची चालू आहा. 3 जाण आतां आमचे MLA आहा, ते 3 जाण हांकां 33 आमकां तांकां नाका करतात, तांकां आन्सरां दिवपाक हांकां जायना. हेंचे जे सिनियर लिडर्स आहा पळय निवडून येयले, आनी आमचे 3 MLA पळोवंक गेल्यार न्यू फेस, कळ्ळें, न्यू फेस, ते तांकां फेस करपाक तांकां जायना.